गुरुसचे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव. तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुज्या सवे आसतलो. न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो ना. उच्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासूंक वेसो नाय. उच्याची जिबो तुजे भस्म करच्यो ना. इसाया प्रवाद पुस्तकांत 40:3 ओळी 2. इगडी त्या देवाक अर्घा दिया. सकाळची वर्ती बसोणी तो आमकां दिवन आसा. वर्ती बसोणी तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुज्या सवे आसतलो. हांव तुज्या सवे आसतलो. तुज्या सवे दिव्या अर्घा द्या बापा. बापा दिता वर्गा तुका बापा आमी. तूं मोगाळ आनी काकुळटार दीव. तूं तुज्या भुरग्यां राखून व्हरताय आनी सांबाळून व्हरताय. आज कशें चलोवंक जाय कितें करीचें तें सगळें तुका कळीत आसा बापा. तूं तुज्या भुरग्यांक कितें सांडचें तसलो आनी सोडचें तसलो देव न्हय. तूं विस्वासी. त्या खातीर तुज्या पुता आपल्या पुता जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत धाड मनशा कुळाच्या मोगा थंय एक केलें. सगळें वायट हांव निवारलाय. तुका आमी अर्घा दिता. वाकांटाव दिनवासताव आमेन. मोगाचे न्हू आयचो दीस तुमचो जेजू क्रिस्ताच्या नांवान नंदन जाल्लो बेसांवांनी भरलो कृपेन भरलो जावं दी. उतार म्हणटा की तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुज्या सवे आसतलो. देवस तुज्या सवे आसा. निगडे पळया तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुज्या सवे आसतलो. न्हंयेंतल्यान तूं वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो ना. उच्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासून वेसो नाय. उज्याची जिबो तुजी भस्म करच्यो ना. उज्याची जिबो तुजी भस्म करच्यो ना. कित्याक पळय देवाची तर म्हणटा की जोशुआ चॅप्टर 1:9 हांवें तुका फरमायला न्ही. हांवेंच तुका फरमायला न्ही. दृढ आनी थीर राव. दृढ आनी थीर रावंक जाय. तुवें दृढ आनी थीर राव. फर्स्ट पावंडो भिये नाका आनी धैर्य सणी नाका. तूं
भियानाका आणि दय साणीनाकायच्या दिसा कित्या सर्वेस्पर तुझो देव सर्वेस्पर तुझो सर पदवीधर देव तू खंय गेले रे तुझे सर्ग आणि संसार तो रचलो देव तू खंय गेला रे आज तुका आधार दितलो देव तू खंय गेला रे आज तुका सांभाळतलो देव खंय गेला रे तुझे सवय असतलो खंय गेला रे तुझे सवय असतलो पळया देवाचं विचित्र मोग पळया देवाचे उदार फण पळया आमच्या मोगाचे न्हू जेजूची काकुतीची सकत पळया आमच्या मोगाचे त्या खातीर इजाया प्रवाद्या पुस्तक 42 वळी 16 आयजाय चॅप्टर 42 वर्स 16 एगडी पळया आमी हांव कुरड्यांक अपरिचित रस्त्यार हांव कुरड्या अपरिचित रस्त्यार चलयतलो तांकां वळखना त्या मार्गांनी तांकां वळखना त्या मार्गांनी वाट दाखयतलो तांचे मुखलो काळोख उजवाडान बदली तांच्या मुखलो काळोख उजवाडान बदली तांच्या मुखलो काळोख उजवाडान बदलितलो आनी वांकडो तिंकडो वाटो नीट करतलो आनी वांकडे तिंकडे वाटो नीट करतलो हे हांव करतलो हे हांव करतलो हे हांव करतलो हे हांव करतलो हांव करतलो केल्ल्या शिवाय रावचो ना केल्ल्याशिवाय रावचो ना केल्ल्याशिवाय रावचो ना केल्ल्याशिवाय रावचो ना रावचोच ना परतून वाचचे आमी प्रत्येक वळी 16 वाचचे महापुरुष स्टोरी वाचचे आमी हांव कुरड्यांक अपरिचित रस्त्यार चलयतलो कुरड्यांक अपरिचित रस्त्यार चलयतलो बार्तिमेवन जेजू उलो मारले आनी ताका दळांतली दिश्ट मेळ्ळी आमकार तांकां वळखना त्या मार्गांनी वाट दाखयतलो ताका वळखना त्या मार्गांनी वाट दाखयतलो हांवच वाट सत आनी जिवीत हांवच तुका वाट दाखयतलो तांचे मुखलो काळोख उजवाडान बदलितलो आज तांच्या मुखलो काळोख जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 म्हणटा की हांवच ह्या संवसारी उजवाड कसो जावन आयला जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो काळोखांत काळोखांत चलचो ना ह्या काळोखांत तो सांपडचो ना हांव ताका जिविताचो वसवाट दिता जिविताचो वसवाट दिता मुखार आनी वांकडो तिंकडो वाटो नीट करतलो आनी हे हांव करतलो केल्ल्या शिवाय रावचो ना केल्ल्याशिवाय रावचोच ना म्हणले हे क्वेश्चन मार्क देव आमच्या जिवितान घालता धर्मच्या मोगाचो आमी कित्याक खंतीन बुट्टे आसाव हांगा म्हण हांव केल्ल्याशिवाय रावचोच ना तुका त्या बंद करता भायर काडल्या शिवाय रावचोच ना हे बापूर भायन एका भावान सोमाराच्या दिसा म्हज्या मोबायलान त्या टेस्टमनी धाडली म्हज्या मोबायलान टेस्टमनी बापूर भायची ब्रदर हांव जैलांत आसलो ह्या जैलांत आसल्या वेळा कोणेय म्हाका भायर काडूंक जायना तसल्या परिस्थितींत हांव आसलो हांव बेलीनातले देवान हर एक दिसा म्हजे कुटाम त्या मागण्या पळोवन आसा दैवीक मागण्यान भाग घेवन आसा मात्र न्ही म्हजे कुटाम सदांच देवाचे उतार रिपीट करून बाबडतान मागून आसा असल्या संदर्भार हांव कांयच समस्या नासतना देवान जैलांतून म्हाका परच्या दिसा भायर काडला ब्रदर ना बेल खंयची नातले म्हाका इतले समस्या म्हज्या जिवितान आसले असल्या कश्टांत देवान म्हाका थंय निवारला म्हणजे आज म्हणटा की हे हांव केल्ल्या शिवाय रावचोच ना पेद्रू आज सीमा पेद्रू म्हणटा की आज म्हज्या उतराचेर पातयेन जाळ सोड हांव सांगता गुंड उदका लागीं जाळ सोड गुंड उदका तुजी जाळ देंवय हांव पळय आज अशी मासली दितालो की ते पळोवन तुवें जिवितांत चिंतूंक जाय की आज कितें करीचें म्हण तुवें डिसायड करचें तसली आज तुजें एक सवाल जावन आसा आनी देवान प्रत्येक तरां त्या सुमयान म्हणलें की गुंड उदका लागीं जाळ सोड जाळ देवय पेद्रू म्हणटा सगळी रात हांव कश्टालो आमच्या जिवितान म्हणटा सगळे वर्स आमी कश्टले हांव सगळो म्हयनो आमी कश्टले हांव फाटली 2-3 वर्सां आमी कश्टले आसा आमचे तो कश्ट परिहार जायना जेजू आमी थकोन गेले हांव कश्टान सगळी रात आमी कश्टले हांव सगळी रात कश्ट आमकां कांयच मेळोंक ना आमी जायते फुडें सांगलां जायतीं वर्सां आमी कश्टाले आमी मागून म्हाका कांय मेळोंक ना मागून पुरो जावन गेला जायते फुडें आमी सांगलां आमच्या जिवितान पेद्रू म्हणटा सिमांव पेद्रू म्हणटा जाल्यार री तुज्या एका उतराचेर हांव पाती येता आनी म्हजी जाळ थंय देंवयता पळया तुज्या उतराचेर पाती येता तुज्या उतराचेर पातयेवन ती जाळ त्या स्वत रावन देंवयता जेजू म्हणटा येस म्हज्या उतराचेर पातयेवन जर तूं जाळ सोडटाय तूं केदीस सलवणी अनुभव करनाय
आज त्या सुम्याची उतराचेर पातयेवन तुझे कुटुंब तू मुखार व्हरताय तू केदीस सांपडचो नाय कष्टा त्या सुम्याची उतराचेर पातयेवन आज आत्मीक जिवीत आराम करताय खंडी जावन तो सोलवोचो नाय तुझ्या विरुद्ध येवची सगळे मोडा तो समतोल करतलो दोंगर समतोल करतलो काश्यांची दाराची पूड करतलो लोकडाच्या आडामे मोडून उडयतलो म्हणजे तसलो आमचो देव जावन आसा तसलो आमचो देव जावन आसा आणि पेद्रून जाळ सोडल्या वेळार एक ओड मास्तेची रास ताच्या जाळेक सांपडली हे केल्ल्या शिवाय हांव रावचोच ना धर्माच्या मोगाचे न्हू आज कित्याक आमी खंतीन बुडटा कित्याक जेजूच्या सामर्थ्याक आमी वळखना तो करूंक शकता जर सीमाव पेद्रून देव त्या सुम्याच्या उतराचेर पातयेवन जाळ सोड दोन दोणी बरोबर वमताची तितली मास्ती धरली वयस जाल्यार आज मुच्या तुझे सिंपली ल्हानशे समस्ये काडून पयस सोडून जेजू कळीत ना गे आसा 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 तर आमी बाबार्थ आस्कास जावन खंतीन इरारान बेसारान बुडोवन आमकां समी करगाते आसा आमकां समी करगाते आसा त्या खातीर उतार म्हणटा की आज सिराक चॅप्टर 30 वर्स 21 to 24 पळा सिराक चॅप्टर 30 वर्स 21 to 22 or 24 किता चिंता करून तुकाच तू वळवळय नाका इकडे पळय आमी तू तुकाच खंतीच्या अधीन करी नाका तू तुकाच खंतीच्या अधीन करी नाका तू तुकाच खंतीच्या अधीन करी नाका चिंता करून तुकाच वळवळय चिंता करून तुकाच वळवळय नाका काळजाचो संतोष मनुष्याचे जीवित काळजाचो संतोष मनुष्याचे जीवित मनुष्याचे जीवित काळजाचो संतोष मनुष्याचे जीवित आनंद ताचे आऊक वाडयता सुशेग घे तुझ्या काळजा बुजवण दी तुझ्या काळजाक आज बुजवण दी चिंता करून करून तुकाच तू वळवळय नाका खंत खंत चिंतून तुझ्यान कांयच करूंक जायना सिर्फ पिडा वाडयते प्रेशर वाडयते शुगर वाडयते या आनी खंयच्या पिडेन कश्टून सांपडटे आसय दोळे धाम आनी माग्या सुम्या लागी सुम्या जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 म्हजो समाधान हांव तुज्या भितर दिता आनी खंत करची आसा सण सोडा खंत करचे सण सोडा हांवच तो चंचल जाय नाका हे गायनात ते सुम्यार गायता आसतना हांगासले 2 टेस्टिमनी आमी आयकूया वाडा कर म्हाका सुमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जावे स्तुति गायन कर म्हाका सुमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जावे स्तुति गायन विष्णु सुरासाते मोगा संदेशाडू दुखलेल्या खावे बोक्साणे मोगांदी दुबावा साते पावर जीव दोरून आयल्या सुम्या उपकारी सुर मागून कर म्हाका सुमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जावे स्तुति गायन जिने निरासलेल्या बुरवशाचे घेऊन जा अंतरांत असलेल्या उजवाड तुझो फाको दुखान बुडलेल्या संतोषावे जोड दिवन आयल्या सोम्या उपकारी सुर मागून कर म्हाका सुमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जावे स्तुति गायन
धर्म का सुमिया तुझे शांति साधन जीवन मुझे दुनिया जावे स्तुति गायन. I would like to give testimony for my daughter who is 6 years old. Suddenly, she got fever and we prayed word of God on her. The body that was burning with fever suddenly started sweating and she got cold and the fever came down and left her. Another testimony, my daughter would not write notes in her book given by her teacher. Every day her books would be incomplete and she would not sit to study. I sent a petition and I received the word of God. I kept repeating it and now my daughter completes all her notes every day. I thank you, Jesus, for listening to my prayer. I thank you, Brother Prakash and his team for praying for us. म्हजें नांव विन्नी. हांव कुडियाळ टावन. फाटल्या डिसेंबर म्हयन्यांत म्हाका वर्टिकोचें प्रॉब्लेम जावन वोंक आनी उदकाडे जावन हॉस्पिटलाक एडमीट जाल्ली. हांव एडमीट जातना म्हाका कितें देवाचें उतर म्हज्या मतींत येता तें पुरा सांगून नासलें. 2 दिसांनी हांव बरी जावन घरा आयलें. दुसरे दिसाक म्हज्या ताळ्यांत आड शिरकल्लें पूण कितें केल्यार वचोंक ना. 2 फावटी डॉक्टरांचे वेचें म्हूण चिंतलें पूण म्हाका बरो विश्वास आसलो देव गूण करता म्हूण. सो त्या दिसा म्हजो ताळो सामा जालो. तशेंच दोळ्याचे प्रॉब्लेमय आसले, ड्राय जावचे आनी डस्ट एलर्जी तेय आतां मस्त उणें आसा. देवाक जावं अर्गां. हालेलुया. प्रेज यू जीसस. थँक यू जीसस. जणेकले 5 पासून आमी जणेकले सांगता म्हणया मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 27. पण त्याच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य हांव तो भियेनाका. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12. जेजून परतून तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो विस्वाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचोना पण ताका जिविताचो विस्वाड आसतलो. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 40. जेजू तिका म्हणालो, तूं सत मनीस जाला देवाची महिमा देखतले म्हण हांवें तुका सांगलां न्ही. लूक चॅप्टर 11 वर्स 10. कित्याक मागता तो हर एकलो घेता, सोदता ताका मेळटा आनी बडयतल्या उक्तें जाता. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14. तुम्ही कितेंय म्हजें मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. परत 2 टेस्टिमनी आमी ह्या वेळा आयकुया. हांव लिजबीटा मँगलोरतान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक खुशी व्हरतां. जानेवारीच्या 19 म्हाका सडन जावन पोटान दूख सूट जालें. डॉक्टरा कडेन गेल्ल्या वेळार तिणें म्हाका स्कॅनिंग करूंक सांगलें. स्कॅनिंगाचो रिपोर्ट पळोवन एमर्जन्सी सर्जरी करीचे म्हूण सांगलें. तशें सर्जरीक वयच्या पयलीं हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक फोन केलें आनी तांणी म्हाका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड जेरेमिया 17:14 आनी जेरेमिया 33:3 हांवें रिपीट केलें आनी म्हज्या कुटुंबाची रिपीट करनाशिल्लीं. सर्जरी स्टार्ट केल्या उपरांत कळलें की इंटरनल ब्लिडींग मस्त जाला म्हणून. म्हजी कंडिशन मस्त क्रिटिकल जालें. बट दुनिया देवान म्हाका सोडून घालूं ना आनी म्हाका येदे व्हडल्या आपायतान भायर काडलें. ह्या देखून हांव म्हज्या काळजाच्या गुण्यां देवाक दिन वाचतां आनी अर्गां दितां. तशेंच साबार उपकारां जेजून म्हज्या जिवितान केलां. तशेंच आमच्या खातीर दीस रात मागणें करनासच्या ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक हांव थँक्यू म्हणटां. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव कुवेतान उलयतां. म्हज्या भावाची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजी साक्ष सांगूंक वेळ जाल्ल्याक पश्चाताप पावतां. आमच्या कुटुंबांत आमी हांसून खेळून आशिल्ल्या. ऑक्टोबर म्हयन्यांत व्हडलें अनवर आमच्या घरांत आयलें. म्हज्या भावाक ताच्या लायसन्स विशयान धरण बंद केलो. आमी मुस्तकतीन पुरा कांगल जाल्या. त्या दाळा आमकां वाट एकच मेळ्ळी मागण्याची. ब्रदर प्रकाशाक आमचे कश्ट सांगले. ताणें आमकां देवाचें उतर दिलें. सुमार 7 म्हयने पेटिशन घालून देवाचें उतर काण घेतल्या. हर एक उतर आमी कुटुंबाची सांगाता मेळोन तें मागतें आसा. म्हज्या भावाक म्हज्या कझिन भावान आबुधाबी आपोवन व्हेलें. आमकां ताणें कश्टांच्या वेळार बरें धैर्य दिवन ताचो फुडार ताणें बरो केलो. देवाक असाध्य म्हणलें खंयचेंच ना. आमी बरें केल्यार देव कोणा वरवीं पुणी आमकां बरें करता. आतां म्हज्या भावाक बरें काम आबुधाबीन फावो जालां. देवाक जावं अर्गां. म्हज्या भावाची ऑफिसाची हर एक कामां
ऑफर लेटरांत हांव दवरिल्लें जॉयनिंगाचें काम दनपारां 3 वरांच्या मागणे हजर जाताना आमकां मॅसेजी मेळटले. हें हांव सांगूंक व्हरती खुशी पावता. आमी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या पंगडाचो काळजांत हांव उपकार बावडटा. तशेंच ह्या मागण्या वरवीं देवान आमच्या कुटुंबांत ल्हान व्हड संगतींनी साबार बेसांवांनी भरल्यां. तशेंच सर कुटुंबादाराचो आमच्या पासत मागिल्ल्या हर एकल्यांचो उपकार बावडटा हांव. देवाक जावं अर्गा आनी महिमा सदां सर्वाता. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. पळय म्हणजे प्रवर्ब चॅप्टर 17 वर्स 22 एकडे पळय प्रवर्ब चॅप्टर 17 वर्स 22 आमकां उतार म्हणटा की संतोष परीस काळीज कुडीक भलायकी संतोष परीस काळीज कुडीक भलायकी पूण कंतिश्ट मन हाडां सुकयता. कंतिश्ट मन हाडां सुकयता. कोणी बारीक असली पळयले जाल्यार काले खंत मच्छर आसा तो म्हणटा आमी. काल तुज्या हाडा पुरा हांगा हाडत्याचो गूड दिसता म्हणटा आमी. काल एक खंतीर बुडलाय खंत सोड सोड देव आसा म्हणटा आमी. आज हांगा म्हणटा की संतोष परीस काळीज कुडी भलायकी पूण कंतिश्ट मन हाडा सुकयता. कंतिश्ट मन हाडा सुकयता. परतून प्रवर्ब चॅप्टर 12 वर्स 25 पळया 12 वर्स 25 खंत मनशाच्या काळजाचेर जडाय घालता. खंत मनशाच्या काळजाचेर जडाय घालता पूण एक बरें उतर ताका संतोष बरें उतार ताका संतोष दिता. ताका संतोष ते बरें उतार ताका संतोष दिता. आज खंत मनशाच्या काळजाचेर जडाय घालता. आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमी खंतीन बुडल्या गी खंतीन आमचे जिवीत मुखार व्हरता आसा गी खंत आमच्या काळजाच्या झाडाय घालता आसा गे. नंबर्स चॅप्टर 6 वर्स 24 आमी एकडे पळया गणानांत 20 वर्स 6 वळी 26 25 आनी 26 पळया एकडे कित्याक हांगा म्हणटा गे खंत मनशाच्या काळजाच्या झाडाय घालता पण बरें उतार ताका संतोष ते बरें बरें उतरा द्वारे ताच्या काळजा बुजवण मेळटा. आज आमी खंयचे उतरां उलोवच्या बद्दल बायबलांत उतार म्हणटा गे आमकां सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद देव आनी तुका सांभाळू. आज कोणी कष्ट आसा दुकान आसा कोणी जसकर सांभाळला सांगा सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिव आनी तुका सांभाळू. मुखार सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करू तुजी दया करतलो तो दयाळ देव तुज्या सांगता सदांच आसा. आज खंत करचे सण सोड तुवें खंत कन तुज्या पुता बाय धडूंक जायना. तुवें खंत कन तुजी पिडा बरी जायना. तुवें खंत कर ना इवन तुज्यान घर बांदूंक जायना खंयची समस्या परिहार करून येवंक जायना. आज विस्वासान त्या देवा लागीं माग सगळ्या वायटांतून देव तुका राखतलो सांबाळतलो आनी आशिर्वादीत करतलो. एकडे आमचे तोळे धांपया हात जाताला आमच्या काळजा दवरया. मोगाळ इश्टा जेजू आमचे जिवीत आमी तुज्या हातान समर्पण दिता. तुजी वर्ती काकूत आज आमचे देवय जेजू तुज्या स्पिरितान आमकां भर तुज्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. आमचे काळीज मन दादुशी कर तुज्या उतरांनी सुम्या जेजू खतीतन आमकां सुटका लाभय इरार बेजार आमकां सुटका लाभय पवित्रात्म्याच्या देण्यान फळान कृपेन सक्तान आमकां भर. आमच्या मोतीक समाधान लाभय आमच्या काळजाचे झाडाय पयस कर. आयसीयूत आसता वेंटिलेटर मनाचे तणेर आसता एग्जामीच्या भुरग्यांक आज तुज्या पवित्र आत्म्यान भर सुम्या तुज्या दैवीक कृपेन भर तुज्या दैवीक रक्त आमचेर कोणें पुरा माग म्हणला जण एकल्या बरो आशिर्वादीत कर बेसवांनी भर. जावं तुमचो दीस जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आशिर्वाद असो खुशालकाय असो बेसांव असो पदवी असो जेजूच्या मोगान भरलो दीस. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू विशेष अनाउन्समेंट आज सांजे 6:30 ते 9:15 पर्यंत विशेष अर्घा वकाणी मिसेज बलिदान आराधन सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रेश कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लिश सुखान आसतना या सोमेची दैवी अनुभव करूया. फाल्यां शुक्रार कारवार म्हज्या मोगाचे न्हू कारवार बापूरबाय आवर लेडी ऑफ एसोसिएशन चर्च कॅथेड्रल डाऊन टाउन काचू पार्क सकाळ 9 ते 6 परवाचे सुखा नसताना त्या सुवातेर या आनी सुमेची सकत आमी अनुभव करया. परवा
शनिवाराच्या दिसा इन्फंट जीजस श्राइन पुष्पाश्रम मैसूर सगळं 9 ते 5 वरांपर्यंत सुखान असताना त्या सुवातेर येया. स्वामीजी सकत आमी अनुभव करया. फेब्रुवारीचे 21, 22, 23 तारखेर मंगळार बुधवार ब्रेस्तार विशेष अर्घवकाणी आणि विशेष आराधन म्हज्या मोगाचे न्हू ही सुवात सेंट सेबेस्टियन फिर्गस पेरमानूरू मँगलोर सकाळ सांजे 4 ते 8 वरांपर्यंत सुखान असताना एकामेका संघा पिडेस्तांक घरचे जणेकला घेऊन या. विनायला रीती 24, 25, 26 तसेच म्हज्या मोगाचे न्हू आम्ही हांव कुवेट लास्ट टायम दिल्ल्या थंयच होली फॅमिली कॅथिड्रल कुवेट फेब्रुवारीच्या 27, 28 मार्चाच्या 1 आणि 2 तारखेर दायका सुखान असताना कुवेटच्या लोकांक गांवांत आसता तुम्ही फोन करून सांगा. आणि कुवेटची जण एकली ह्या 4 दिसा आत्मीक प्रत्येक करिश्माच्या रितीन भाग घेया आणि सुमेची सकत अनुभव करया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू कंटिन्यू म्हज्या खातीर मागा. शुक्रा ब्रेस्तारा बँड्रा, शुक्रारा कारवार, शनिवारा मैसूर, आयतारा अर्ध दीस मैसूर, मंगळारा दीस परतून पेरमानूरू, बुधवारा पेरमानूरू, ब्रेस्तारा पेरमानूरू, शुक्रारा परतून रेसिडेन्सी रिट्रीट, शनिवारा रेसिडेन्सी रिट्रीट, आयतारा रेसिडेन्सी रिट्रीट, सोमारा कुवेट, मंगळारा कुवेट, बुधवारा कुवेट, ब्रेस्तारा कुवेट, शुक्रारा दिसा परतून बँड्रा ओपन आउटरीच, शनिवारा ओपन आउटरीच. तशेंच लंब लिस्ट आसा. हर एक दिसा तुमच्या मागण्याची मात्र म्हाका गरज कित्याक आमी सांगाता म्हणून त्या सोमेचे रास प्रगट करा. त्या खातीर माग्या आमी एकामेका खातीर तो शिशू आमकां जाणेकला आशिर्वादीत करून दी. परतच्या टेस्टिमनी आयकया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव रुनिशा मुर्डेश्वर तावन उलयतां. हांव धन्या देवाक म्हज्या जिवितान केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक आशयतां. म्हजी ही 3री साक्ष जावन आसा. हांव मुंबय कामाक आसलेलें थंय म्हाका मस्त कश्ट भोगले. जेवूंक खावूंक टायम नासलो. तशेंच मॅडम आनी मॅडमी चेडो म्हाका मस्त त्रास दिवंक लागले. हांवें म्हाका काम मेळासर 2 months थंयत काम केलें. हांवें तशेंच ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें. हांव जुलय 3 तारखेर काम सोडटां ब्रदर, आनी म्हाका 4 तारखेर मुंबय खंयपणी काम मेळोवन दी म्हूण म्हाजे बसत मागा ब्रदर म्हूण सांगलें. तशेंच ब्रदर प्रकाशा लागीं वर्ड ऑफ गॉड बी मागलें. म्हाका ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें सदांच रिपीट करीत आसलें. तेन्ना म्हाका मे 28 देवान म्हाका एक काम फावो केलें. हांव आतां बरें कामार आसा. म्हाका कांयच प्रॉब्लेम ना. मस्त खुशीन आसा हांव. इतलो व्हड आजाप केल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच म्हजे पसत मागलेल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी तांचे डिवायन मर्सी टिमाक हांव देवाची विस्नार आशिर्वादां मागतां. थँक्यू जीसस. प्रेज यू जीसस. लव यू जीसस. आमेन. Praise the Lord. I'm Ola Fernandez from Mumbai. I love to give a testimony about the blessing of a new house and a safe normal delivery of a child. During pandemic, we were planning to buy a house and were worried about the sanctioning of the loan as I was given a break, not knowing when I would get a call for my joining at work. My wife and my mother-in-law kept on all the hopes in the Lord. And as my mother-in-law kept on watching and praying with the divine retreat, Brother Prakash and team, which also inspired us to trust into his word, the word of God. So we surrendered all our plans into his hands and prayed fervently, trusting in his plan for us. Miraculously, in September 2021, we were blessed with a new house. Jeremiah 29 verse 11, the word of God says, I alone know the plans I have for you, plans for your good. I also got a call for my work. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Secondly, when I was at work, I was not able to reach home during my wife's due date for the delivery of my child. Things were a bit challenging at home as there was no male gender to run around. We started to pray with the word of God, and miraculously I was at home during the delivery of my child. Everything we asked was answered, especially a normal delivery.
Thank you, Lord, for the blessing of this normal delivery child. And very grateful to Brother Prakash and the team. Every day constantly praying and spreading the word of God and keeping us enlightened, faithful to his promises and trusting in the word of God. May the word of God enlighten every heart to be his witnesses to spread his kingdom. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Praise the Lord. Thank you, Jesus. मुझे ना अनिता आणि हांव म्हज्या दुयेची साक्ष दिवंक आशेता. लास्ट इयर म्हज्या दुयेक मास्टर्साक US युनिवर्सिटीक एप्लाय करूंक आसलें आनी तांकां एका युनिवर्सिटीक 3 रेफरन्स लेटर जाय म्हूण सांगलें. कोविड असो टायम जाल्ल्यान तांकां ऑनलायन क्लासीस आसले आनी लेक्चररांक डायरेक्ट मेळोवंक अवकाश नासलो. तशें आमकां ईमेलार मात कॉन्टॅक्ट करीत आसलें. तशें आमी ईमेल धाडल्या टायमार आमकां कांय रिप्लाय मेळोना. खाली 2 लेक्चररांतावन मात रिप्लाय मेळ्ळी. तशें आमकां मस्त रेफरन्स लेटर गरज आसली. तशें जावन आमकां काले करचें कळनासल्या टायमार आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी आमकां साम 46:1 दया करून सर्वीस परा म्हाका निवार, सर्वीस परा म्हाका कुमो करूंक तुर्त कर आनी साम 40:13 देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ कश्टांक कांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. हे 2 वर्स आमकां धाडले. आमी सगळ्या कुटुंबाच्या सर सांद्यांक आमी धाडून आमी सर्वांनी हे वर्स सदांच रिपीट करनासलें. विदीन 2-3 दिसां भितर आमकां सर लेक्चरांतान रिप्लाय मेळ्ळी आनी जाय जाली रेफरन्स लेटरां मेळोन ताका एक बऱ्या युनिवर्सिटीन एडमिशन मेळ्ळें. आतां ते US पावोन ताजी कॉलेजांनी स्टार्ट जाल्या आनी सर बऱ्या तरान सगळे प्रोसिजर बऱ्या तरान जाले आनी ताका एक बरें रूममेटी मेळ्ळें. हे सर उपकार आमकां केल्ल्याक जेजूक आमी काळजांत तावन हजार अर्गां दिता आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक ब्रदर प्रकाश आनी सर टिमाक आनी आमचे पासत मागल्या समेस्तांक देवाची विस्नार आशिर्वादां मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, अडोर यू जीसस, ग्लोरिफाय यू जीसस, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हांव कुवेतावन उलयतां. देवान आमच्या जिवितांत बरेंपण केल्ल्या खातीर हांव साक्ष दिवंक आशेता. म्हज्या फ्रेंडाच्या भयणीक काजार जावन 11 वर्सां जाल्लीं. भुरग्यांचें देणें नातलें तांकां. आमी डिवायन मर्सी बेंड्रा ग्रुपाक पिटिशन घालें आनी तें आतां एक चेडवा भुरग्याक जल्म दिवन ती कुशेन आनी संतोशान आसात. देवा देखून देवाक हांव अर्गां दिता. तशें ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा.